काल हांवें अशें म्हणिल्लें की प्रिव्हेंटीव हार्ट चॅकअप DDSYन सरकारान घालचें म्हणून. हें हांवें जो स्टेटमेंट केल्लो हाजो फॉलोअप म्हणून आज हांवें हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणेक लेटर बरयल्लें आहा. लेटरान हांवें ताका स्पेसिफिकली म्हणलां की ह्या महामारीच्या टायमार हार्ट बरें आसप गरजेचें आनी वॅक्सीन रोल आवट जेन्ना आतां जावपाचो आहा तेन्ना मोस्ट वल्नरेबल सेक्शन जे कोण आसा म्हणल्यार कोमॉर्बीड कंडिशनां जे कोणाक आसा तांकां ते पयलीं पावपा खातीर हो प्रिव्हेंटीव हार्ट चॅकअप जो DDSYन जर घालें जाल्यार सर्वसामान्यांक तो अफोर्डेबल जातलो आनी ताजे खातीर सरकारान ECG, स्ट्रेस टेस्ट, 2D एको आनी स्ट्रेन इको म्हणटा ते जी एंटायर ही टेस्टी आसा चारूय ह्यो DDSYन घालच्यो हो म्हजो डिमांड आसा. सरकारान हें जर केलें ना जाल्यार आमकां फातोर्डा मतदारसंघांत तरी आमी आतां हे आमचे दोतोरां कडेन चड करून डॉक्टर मिलिंद देसाया कडेन कोर्डिनेट करून आमी हे लोकांक फुकट ह्यो टेस्टी करपाक सुरवात करपाची आसा. पूण आमचो पयलो ऑप्शन आसूंक जाय की हे सरकारान ही सेवा लोकांक दिवंक जाय. सो सरकारान गोंयकारांचें हीत विचार करून गोंयकारांक सुरक्षीत दवरपा खातीर विचार करून ही फॅसिलिटी DDSYन घेवची हो म्हजो डिमांड आसा. आनी ताजे खातीर हांव मागतां की ऑलरेडी 750 लोक कोविडान भायर पडिल्ले आसा आनी चड वचचे पयलीं ही फॅसिलिटी प्रिव्हेंटीव हार्ट चॅकअप म्हणटा ती सगळ्या गोंयकारांक DDSYन गव्हर्मेंटान इन्क्लूड करची.